बेगीन कर कोण उलयता? हां सांग. हो तुम्ही दर वर्सा मनयता न्हय स्वामी समर्थाचो दीस, कित्या खातीर मनयता, खंय मनयता तो सांग. हो आमचो दिंडोरी प्रणीत मार्ग आणि आमचो 15 वर्सां जाले हांगा चलता. आणि आमी कितें प्रोग्राम केले तर 150-200 लोक हांगा येता दर वर्सा. आणि दर बेरेस्तारा दीस आरती आसता 7 ते 8 8:30. आणि तुका कितें सांगूशें दिसता की स्वामी समर्था बद्दल, नाजाल्यार तुमी हांगासर एक थंय जमता अशें म्हणटा की दोन बायलां एका थंय येतकच झगडी बी जाता, पण हांगा पळयत जाल्यार सगळीं बायलां कांयच जायना हांगा सगळें बरें जाता. आतां आमी 15 वर्सां जालीं हांगा आमी स्वामीची सेवा करता. हांगा ती आमच्या भांजी काकीन हांगा ती हे हाडलेली आसा. ती आतां आमच्या हितून योजना, कित्याक काका आमचो बरो ना म्हणून ती आमचें वाचन करून गेली घरा. आमच्या आरत्यांक वाचन येवन करून वताली. तुजो चलो आसा चलो नाका. आनी कितें सांगूशें दिसता, तुमी आठवड्याक कितले दीस हांगा भजन करता? हांगा न्ही दर बेरेस्तारीच जाता प्रोग्राम. दर बेरेस्तार फक्त आरतीच जाता. आणि हे सांजचे 7 जाता. आणि हांव बाल संस्कार घेता दर रविवाराक. केन्ना केन्ना 10 ते 12 पर्यंत हांव फ्री घेता बाल संस्कार. तातूंत आमी क्राफ्ट शिकयता, स्तोत्र मंत्र अशें भुरग्यांक कितें तरी एक्टीव अशें करता. आयचो कार्यक्रम कसो जालो? आयचो कार्यक्रम बरो जालो. आमी 7 दीस हांगा पारायण केलें. 20 तारखेच्यान स्टार्ट जाल्लेलें ते 26 तारखेर 26 तारखेर समाप्ती जाली. समाप्ती जावन आमकां हांगा सगळ्यांनी कोणें अनुभव बीन सांगलो. आनी म्हाकाय अनुभव आसा. हांव 15 वर्सां जालीं हांगा हें करता. म्हाज्या घरान खूब म्हाका त्रास जातालो, खूब आमकां त्रास करताले. आतां आमची बरी आसा. आमचें घर सेपरेट केलां, आमचें सगळें बरी आसा. हे केल्ल्याकूच हय, स्वामीचें केल्ल्याकूच आमी. जितली सेवा करता तितले मनशाक दुख्ख कमी जाता. आनी आमकां स्वामीच्या हितूनसून आमकां कुंभमेळ्याक वचूंक मेळ्ळें. आमी अशी फ्री वचून येयली. आमी खुबशे गांव पळयले. भाईच आमकां मेळ्ळे आनी आमकां बरे भशेन हाडले. तेणेनूच हाडले ते. हांव म्हणटा वळखीचो दिसता. Ini